सकयल जे कोण आसा PWD म्हणून तर तेणें काम केल्लें आसा परत तो ताका रिस्पॉन्सिबल जाता आणि जर कला आणि सांस्कृतिक मंत्रीच्या थ्रू ते जाल्लें आसा पूण जेणे दुरुस्ती केला तो रिस्पॉन्सिबल न्ही. सो आमी PWD जावं GSIDC जर केल्लें आसत जाल्यार GSIDC आनी गोंयचो प्रमुख जो आसा तो माननीय मुख्यमंत्री आसा. सो तोच ह्या सगळ्या गोष्टींक जबाबदार आसा. तेन्नाच ह्यो सगळ्या गोष्टींचो विचार जावपाक जाय. आयज जेन्ना म्हाका न्यूज येयलो हांवें इमिजिएटली वॉट्सॅपाचेर तांकां पोस्ट केल्लो आसा हे कितें काय म्हणून हांवें क्वेश्चन मार्क केला की काणकोणा जें कितें जालां तें कितें काय म्हणून. सो तेंच्यांनी उत्तर दिवचें ह्या गोष्टीचेर. खरें म्हणजे ते उत्तरदायी आसा. तेंच्यांनी उत्तर दिवपाक जाय. काणकोणा गळे कशे 6 म्हयने जावचे पयलीं ते गळे कित्याक. पूण हे सगळें अंडर आर्ट एंड कल्चर मिनिस्ट्री येयला कित्याक तो पळयता न्हू. आर्ट एंड कल्चराचें आसा पण आर्ट एंड कल्चरान तांकां विचारूंक जाय न्ही. आर्ट एंड कल्चरान समजा धरून जो PWD कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसत जाल्यार PWDन जर ते सारकें करूंक ना जाल्यार आर्ट एंड कल्चर मंत्री जो आसा पळय ताणें तांकां विचारूंक जाय न्ही. अरे बाबा आपलें घर बांदपाक तुमकां आपणें कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो तुमी तें कितें केलें. कोणाचें घर अशें बांदतात काय कितें. तेंचे बंगले जे बांदलेले आसा पळय न्ही त्या बंगल्यांनी अशें उदक येतलें काय कितें 6 म्हयन्यांनी आनी तेन्ना ते ओगी रावतले काय कितें. हे प्रश्न आसा. अशें म्हटलें वयता की कला अकादमीच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी काय जाणांचे बंगले बांदले म्हणून. हे गोष्टीचेर आमचो अभ्यास चालू आसा आनी आमी सोदून काडटले तर तशें आसा जाल्यार. आयची सुपारी आंदोलन हे आयचेच पुरते आसतलें काय कंटिन्यू तुमचें. कंटिन्यू करतले. वी विल नॉट. आता आम्ही तुम्हाला सांगूंक सोदिना रोखडे की फुडली स्ट्रॅटेजी सांगतात. होय फुडली स्ट्रॅटेजी आमी तुमकां सांगतले. बट हें आंदोलन आयज चालू केलां कित्याक आयज जो तियात्र डेज इव्हेंट जावपाचो आसलो पळय आदी तो कॅन्सल जावन आतां जाता. हो आंदोलन आतां वेगळ्या वेगळ्या ठिकाणीचेर वयतलो वेगळ्या वेगळ्या जाग्याचेर वयतलो आनी गोंयाभर लोकां कडेन वयतलो. गोंयाभर गव्हर्मेंटाच्या लोकां कडेन वयतलो सगळ्यां कडेन वयतलो. एक गजाल आसा आमच्या कन्व्हेनरान देविदास बाबान सांगलें की ड्रामा थिएटरा भितर फिल्म ऑडिटोरियम नाकाम. करेक्ट. म्हणजे अशें न्ही की ड्रामा थिएटरा भितर फिल्म दाखोवपाक शकना अशें न्ही. बट आमी कला अकादमीचें पळयलें की कला अकादमीचें ड्रामा थिएटर आशिल्लें तें इफीक लागून फिल्म थिएटर केलें. फिल्माचो ऑडिटोरियम केलो. ताका लागून एकॉस्टीक बदललें. ताका लागून सावंड सिस्टम बदलली. ताका लागून लायटीची सिस्टम बदलली आनी ताका लागून थिएटराच्या भितर नाटक जायना जालें. आतां तें सगळें पळोवन बसून पुढच्या स्टेज मागचा शहाणा म्हणटात तशें कला अकादमीच्या हातूंतल्यान शाणी जावन निदान रवींद्र भवन जें आख्ख्या दक्षिण गोंयांतलें एकमेव तियात्राचें नाटकाचें सगळें जें आसा ताजेय जर फाल्यां जर फिल्म थिएटर जर जालें जाल्यार परिस्थिती नाटकाच्या थिएटराची कितें जातली हो आमकां प्रश्न पडला. तेन्ना सरकारान ताजेर विचार करचो. एक दुसरो आमकां प्रश्न पडलो तो असो की ही कला अकादमी जाग्यार घालतना अशे तरेन सांगलें की हांगा ताजमहाला भशेन कितें तरी उबारतले. करेक्ट. कित्याक आमी आयकल्लें बी ताजमहाला भशेन कितें तरी उबारतले आनी हें करतले. जशें ताजमहाल तसो सामको भक्कम आशिल्लो ते भशेन करतले. तें जालें ना आनी ती गळपाक लागली सगळी जालीच. ताजे नंतर त्याच ताजमहालाची रेप्लिका त्याच भशेन औरंगाबादेक आसा जाका आमी बिबिका मकबरा म्हणटात. हो बिबिका मकबरा हो पळयात दिसता ताजमहाला भशेन. आमकां हुस्को जाला तो एकच की हो ताजमहाल म्हणून सांगून हें केलें फाल्यां रवींद्र भवनाचें बिबिका मकबरा जायना मू हो आमकां प्रश्न पडिल्लो आसा. आनी त्याच बरोबर काणकोणाक जें जालां तें पळयलें जाल्यार सगळ्याक कितें जायना न्हू हो प्रश्न पडिल्लो आसा. आतां गेल्ले वर्सा तुमकां याद आसा पावस पडिल्लो तेन्ना पावस पडटकर कितें परिस्थिती जाल्ली आनी तें हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागतां की ओपन एअर थिएटर पडलें आनी ताजे कडेन दुर्लक्ष जालें. त्या ओपन एअर थिएटराक कॅन्टिनाच्या फाटल्यान गेली जायत जाल्यार तुमकां मेळटलें. थंय जो कंट्रोल रूम आशिल्लो थंय सगळ्यो लायटी सद्या पेट्टात आनी त्या कंट्रोल रुमाच्यो लायटी ज्यो आसात ताज्यो वायरी थंय सगळ्यो आयल्यात आनी त्या वायरी वयल्यान सद्याक उदक गळपाक लागलां. म्हणजे अशी परिस्थिती की फाल्यां जर त्या उदक गळटले हातूंतल्यान जर शॉर्ट सर्कीट जर जाली जायत जाल्यार हांगा भितर प्रोग्राम पळयतना पसून शॉर्ट सर्कीट जाल्यार कितें परिस्थिती जातली केदो हाहाकार जातलो हाजे कडेन तुमी लक्ष दिलां काय कितें. ही परिस्थिती पळोवपा आयल्यार मुद्दम वचून पळयात आनी ती कशी तरेन थंय गळटा वायरी वयल्यान उदक गळटा तें पळयात आनी त्या परिस्थितीचो आमकां भंय दिसता. ह्या सगळ्या गजालीचो आमकां हुस्को जाल्लो आसा आनी ताका लागून आमी आतां गेल्यात ते सगळ्या कलाकारां कडेन आज तियात्राच्या कलाकारां कडेन आयल्यात. आमी बाकीच्या कडेन वतले. आमी कलाकारां बरोबर कला रसिकां कडेन वतले आनी कला रसीक जी आसा तांकांय आमी उलो मारतात की तुमी आमकां पालव दियात आनी ही कला राखण करपा खातीर आमी ही सुपारी आंदोलन सुरू केल्लें आसा. कला राखणेचें सुपारी आंदोलन आनी ही कला राखणेची सुपारी.